Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. भाजी फाटल्या दिसांनी येताली ती आमी स्वता वचून पळयल्ली आसा. हांवें स्वता एम सी मार्केट बेलगांव वचून चॅक केल्ले. म्हणून तांकां जे सप्लायर आहा तांकां घेवन तेंच्या कडेन मिटींग घेवन तांकां आमी सांगलेलें की ही ह्या डिस्क्रिप्शन तुमची भाजी आहा ती आमी भाजी तुमची एक्सेप्ट करचे ना. तेन्ना पासून जो आयज थोडोसो जो बदल जाल्लो फाटलो जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर मिटिंगेन तेंच्यांनी डिसिजन हे घेवन की हे लागीं लागीं हे शॉप दिल्ले आसा. 1250 जे गाडेवाले आसा तांकां जर खंय तरी बिजनेस जावपाक ह्या हेका लागून ह्या पॉयंटाक लागून जर ताका ऑर्डर येता जाल्यार ते खंय तरी आमकां विचार करचो पडटलो. 1250 गाडे दिल्ले आसा, भितरले 750 चालू आसा, बाकीचे गाडे बंद आसा. ते बंद आसलेले गाडे कित्याक बंद आहा? रुरल एरियान 1 किलोमिटराचेर एक गाडो आसपाक जाय, तरी आसून जर तो गाडो बंद आसा जाल्यार त्या गाड्याचें आमी परमिशन काडपाचो विचार करता. की समजा जर तो प्रोड्युसर आसा आमच्या गोंयचो जाल्यार ताका एश्युअर्ड रेट म्हणजे 1 वर्साची जी रेट फिक्स जाता तीच रेट ताका वर्सभर कायम उरता. जो जी जी स्कीम आहा ती गोंयकारांना आमच्या शेतकार भाव आहा तांच्यांनी हेजो लाभ घेवचे अशें.